मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपान जेरेमिया प्रवादी आमकां सांगून आसा जो मनीस आपणाचेर हुंदूर रावता संवसाराच्या वस्तूचेर विस्वास दवरता ताचें जिवीत निर्भाग्य जाता ताचें जिवीत रानांत रोयिल्ल्या जलकुटा भशेन वा सुक्या जाग्यार रोयिल्ल्या झाडां भशेन तें करपून वेता तें भावून वेता व्यर्थ जाता जो मनीस देवाचे विस्वासून जियेता ताचें जिवीत भाग्य जाता ताचें जिवीत न्हंयच्या देगेर रोयिल्ल्या झाडां भशेन तें सदां पाचवें उरता वाडता फुलां आनी फळां दिता अशें जो मनीस आपणाचें हुंदूर रावता ताचें जिवीत ह्या संवसारांत निर्भाग्य जाता व्यर्थ जाता जो मनीस देवाचे विस्वासूर रावता ताचें जिवीत देव आशिर्वादांनी भरता ताचें जिवीत देव सुभागी करता असलो संदेश हें पयलें वाचप दिवन आसा तशें आयचें किर्तनी हो संदेश आमकां दिवन आसा जो मनीस देवाचेर बरोसून जियेता ताचें जिवीत सरेस्पर देव आशिर्वादांनी भरता ताचें जिवीत सुभागी करता म्हणलो संदेश प्रगटून आसा तशें आयच्या वांजेलांत जेजू ग्रेस मनशाची आनी भिकारी लाजराची वापर आमकां सांगून ह्या संवसारांत आमी कितें करता कशें जियेता ताचो प्रतिफळ आमकां सर्गेच्या राज्यांत मेळटा म्हणून आमकां सांगून आसा वय ह्या ग्रेस मनशा लागीं जायती ग्रेस काय आसली देवान ताका जायती ग्रेस काय दिल्ली सदांनी तो पेस्तां गमता मारतलो पितांबर वस्त्रां न्हेसतलो ताच्या घरा बगल्यांनी भिकारी लाजेर पडटलो ताका तो पळयनातलो कांयच ताका दिनातलो आनी अशें ह्या ग्रेस मनशान एक व्हडली चूक केली ताणें कितें वायट करूं ना पूण ताच्या ग्रेसकाय वरवीं ताणें कांयच बरेंपण ह्या संवसारांत करूंक ना अशें आमी बरेंपण करना जाल्यार ती आमची व्हडली चूक जाता वय ह्या ग्रेस मनशान आपल्या ग्रेसकाय वरवीं कितें बरेंपण करिनासतना ताणें सर्गेचें राज होगडावन घेतलें जेजूनच वांजेलान सांगलें आसा कितें तुमी म्हज्या ल्हान भाव भयणी करतात तें म्हाकाच तुमी करतात वय सर्गेचें राज मेळचें आमच्या ग्रेसकायचेर आमच्या शिकपाचेर हुंदूर ना बगर ह्या संवसारांत कितें आमी बरेंपण करता आमच्या ल्हान भयणीक आमी आदार दिता ताचेर सर्गीचें इनाम आमकां फावो जाता म्हणून आमकां जेजून सांगलें आसा तर ह्या ग्रेस मनशान कितेंच बरेंपण करिनासतना हेरांक सर्गीचें राज ताणें होगडावन घेतलें ते देखून आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना जर तर आमी देवान दिल्ल्या देण्याचो आमी बरो उपयोग आमी करिना देवान दिल्या ग्रेस वरवीं इतर देण्या वरवीं हेरांच्या गरजांत आमी पावना जाल्यार आमची गती ह्या ग्रेस मनशा बरी जातली म्हळ्यार चत्राय आज जेजू आमकां दिवन आसा तशेंच ह्या संवसारांत आमी कश्ट पिडा शिडा असल्यार गरीबकाय असल्यार आमी निराशी जावंक नजो ह्या संवसारांतले कश्ट आनी गरीबकाय ती क्षणीक जावन आसा देवाचेर आमी विश्वास रावल्यार मेल्या उपरांत सर्गेच्या राज्यांत सरेस्पर्दी आमकां शाश्वत सूख आमकां दितलो म्हणलो भरवसोय ह्या वांजेलांत जेजू आमकां दिवन आसा अशें ह्या संवसारांत आमी हेरांचें बरेंपण करून जेल्यार हेरांक आमी मदत केल्यार हेरांच्या गरजांत पावल्यार आमकां सर्गेचें राज आमकां खंडीत खात्रेन मेळटा आनी जर तर ह्या संवसारांत आमकां थोडे कश्ट आसात आमी देवाचे विश्वासूर रावल्यार मेल्या उपरांत देव आमकां शाश्वत सूख दिता असलो संदेश आज जेजू ह्या कणये द्वारे आमकां दिवन आसा